हाय माय यूट्यूब फ्रेंड्स, सगळीं केशी आहाय. आज हांव स्क्वीज दाखयतां. माणक्यो हांवें माणकी घेयल्याय आनी त्यो साफ केले, बऱ्यो करून साफ केले. तांकां कातवले आनी तांकां मीठ लायलां. आतां तांकां हांव एक हांडयांत घायल्याय आनी उकडून दवरल्याय एक 10 मिनट. त्यो उदक आटोत पुसान त्यो उकडून घेवप. आतां हांवें 2 कांदे घेयल्याय, एक टोमाट घेयलां, एक मिरसांग घेयल्या, रेड चिली पेस्ट, सोया सॉस, जिंजर गार्लीक पेस्ट घेयल्या. आनी थोडीशी कोथमीर घेयल्या, ती लास्टाक गार्निशिंगा जायी. आतां कांदे लांब स्लायसीन कातरपाचे, लांब लांब कातरूंक जाय सगळे. टोमाटोय बी बरें कातर बारीक, आनी मिरसांगूय बी. आतां एक पॅनाक 2 टेबल स्पून ऑयल घाल आनी तितून तो कांदो घाल. आनी तें आतां गॅसाचेर दवरपाचें आनी हे कांदे आतां भाजून घेवपा जाय. चड न्हू, मातशें भाजपाचें, बंद करून दवरपा मातशें गो. आतां तितून टोमाट घाल आनी मिरसांगूय घालपाची आनी तें भाजून घेवपा. आतां तितून आलं लसणू पेस्ट घालप आनी ती बी बरी मिक्स करून घे. आतां तितून 2 टेबल स्पून अशें सोया सॉस घालपाचें आनी 1 TSP रेड चिली पेस्ट आनी मिक्स करून घे. पळोवन तें सगळें बरें मिक्स जावपा जाय. आतां तितून त्यो उकळ्यो त्यो माणकी घायले. उदक सायन आटोवन गेलोले माणक्यांचें, त्यो आतां तितून घायले आनी त्यो मिक्स कर. आनी त्यो एक 5 मिनट त्यो ल्हान उज्याच्यो बंद करून दवरून शिजोवपाच्यो. आतां बऱ्यो करून शिजोवपाच्यो फकत एक 5 मिनट. त्यो मागीर कोथमीर घालपाची आनी कोथमीर घालून सगळें परत मिक्स कर. आतां त्यो माणक्यो रेडी जाले. आतां त्यो सर्व करपाच्यो. तुमकां जरी तर मुगे व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार लायक, कॉमेंट आनी शेअर कराय आनी सबस्क्रायबूय कराय मुगे